हाली 2017 सुद्धा ह्या वेळाचेर आमचे पंतप्रधानांनी किंवा आमच्या सरकारान सगळी कडेन ह्या गिताचे गुंजन जावचे ह्या खातीर प्रयत्न केलो. त्या वेळाचेर ओवेसी ताणें ताचेर आक्षेप घेतलो आनी तें गांवचे न्ही हातीर प्रयत्न केलो. तेलंगणा सरकारांनी तें थांबयलें. अशें एकच जाग्याचेर न्ही जाल्यार असंख्य अशे काँग्रेसचे वेळाचेर ह्या गिता खातीर ताजे कश्यो भंयो भंयो करपाक जाय ह्यो त्यो त्या वेळाचेर करताले ते आतां पर्यंतच करपाक लागले. 2019 मध्य प्रदेशाक सुद्दां त्या गव्हर्मेंटान हें गीत जें आसा तें गांवचे न्ही हाच्या खातीर त्या वेळाचेर काँग्रेसीच्या सरकारान तेन्ना रेस्ट्रिक्शन घालून तेन्ना बॅन केलें. हें गिताक 150 वर्सां संपूर्ण भारतच न्हय तर आमचे जे कोण सगळे देशप्रेमी आसात ते जगातले ज्या ज्या जाग्याचेर आसात थंय ह्या गिताचें फाल्यां हें गुंजन करतले आनी सामुहीक रित्या ताचें पठणूय करतले आनी परत एकदां ती उरपा तीच जी तोच देठ घेवन भारत मातेच्या हातूंत भितर ते वंदे मातरमाचो नारो आसा फाल्यां सबंद राष्ट्रभर गुंजतलो. भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश म्हणूनय बी फाल्यां 11 वरांचेर ताचे पयलीं 10 वरांचेर पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या राष्ट्राक उद्देशून वंदे मातरमाच्या गिताच्या संदर्भान मार्गदर्शनी जातलें आनी त्या ह्या गिताक परत एकदां उजाळा दिवपाक गेले वतले आनी तें आमी फाल्यां आमच्या हांगा प्रदेश कार्यालयान सकयल हें वंदे मातरम 11 वरांचेर आमच्या हांगा ताचे तुमकां सगळ्यांक आपल्या सगळ्यांक जे पोवचे अनेक कार्यक्रम गोंयांत 150 ठिकाणाचेर कार्यक्रम जातले. सरकाराचे वटेच्यान जे कार्यक्रम आसात ते सरकाराचे डॉक्टर प्रमोद सावंत याच्या फुडारपणा खाला वेगवेगळ्या जाग्यांनी जावपाचे आसात तेय जातले. सरकारी स्कुलांनी कॉलेजांनी त्याच बरोबर ताची सेमिनारां ताजे रिल्स आसल्या रिल्स करपाचे किंवा तांचे पेंटींग एसे कॉम्पिटिशन त्या गिताचो इतिहास त्या गिताच्या संदर्भांतल्यान कितें आसा ती म्हायती लोकां कडेन हाडपा खातीर एक प्रयत्न आसा हो भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे केलो वतलो. नॉर्थाक फाल्यां त्याच वेळाचेर 11 वरांचेरच म्हापसा भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयाच्या सकयल हे कार्यालयान भितर न्ही तर बाकीचो पार्टिसिपंट आसचो लोकांचे पार्टिसिपेशन आसचें म्हणून आनी दक्षिणेक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यालय मडगांव थंय ह्या कार्यक्रमाक हे जातले. ह्या गिताच्या संदर्भांतले आपले दक्षिण गोंयांत जे आसा ते वंदे मातरमाच्या संदर्भान